नमस्कार म्हजे समेस्त गोंयकारांक आयज रामा काणकोणकर एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर आमचो एक गोंयकार बा तेजेर अटॅक जाला 4-5 जाणां ताका मारला कोण सुर्यान मारला दांड्यान मारला लोखणान मारला सुरी दाखयले गन दाखयले मागीर सगळे न्यूजार येता आनी सीसीटीव्ही फुटेज दिसती पडटा ताका केश करून मार घालता ते 4-5 जाण कोण आहाय ते ओके आनी ऑलरेडी पुलिसान आपली कारवाई कमी ऑलरेडी एफआयआर रजिस्टर्ड केला पुलीस गुडे आपल्या कामाक लागला सद्या सीएमान ऑलरेडी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलां ओके इन्स्ट्रक्शन दिलां आता लोक येताय आनी थिंगा सीएमा गाडी मारताय गोड त्या सीएमांगे मनीस आसता थंय चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतागे मनीस आसा थंय आमगे सीएम न्हू बरो मनीस हांव तुमकां सांगता तो बरो फॅमिलींतल्यान तो असले केन्ना करपाना तेजेर ते उलयताय एक्टिविस्ट उलयताय सरकार तेंगे कायदो निशेध मारपाक कायदो उलयताय पूण त्याच तो केन्ना करपाना आनी कोण आसले चीफ मिनिस्टर पयलीं बी हांव नको पूण तो सीएम सर केन्ना करपाना बेश्टेन तेका गाडी मारप हें चयलें लोकांनी कॉमेंट केले केस कॉमेंट घायले तो वाडीक सादो ताणें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिला तशें करून भानगडी केन्ना पडपाना आनी हे पळय कितें केलां ते पुलीस सारकें इन्व्हेस्टिगेशन करतले सारकें इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस करतले उरगास जर रामाचेर अटॅक जावप म्हणल्यार एक गोंयकाराचेर अटॅक जावप म्हणल्यार गोंयचेर अटॅक जावप एक गोंयकाराचेर अटॅक जावप म्हणल्यार आख्ख्या गोंयकाराचेर अटॅक जावप एक एक्टिविस्टाचेर अटॅक जावप म्हणल्यार आख्खे गोंयकार आख्खे एक्टिविस्टाचेर अटॅक जावप आनी असले अटॅक जातात आमी निशेध मारूंकूच जाय आयज जायत लोकांनी ताका सपोर्ट केला आनी चयल्या सोशल मिडियाचेर जायत लोक मुखार येले गोंयांत देखून ते मुखार येवन ताका रामा काणकोणकर सपोर्ट दिला इवन सरकाराक पासून फूल सपोर्ट इवन सीएमागे पासून तोंड चला पडलेले साल बाबड्याले आनी तें इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी तांकां बेगीन दोतले आनी तांकां दोल म्हणटकूच हांव रिक्वेस्ट करता आमी थोडे काडे कोर्ट घाले लोकडे उबो जाताय बेल करपा तांकां मातशें रावाय बाबा थोडे मातशें रावाय मातशें तेणें ताका मारलो न्हू तांकां मातशें राव न्ही भितर मातशें रावन तांकां आनी हांवें मारेण आमगेले एक्टिविस्ट तेका एक स्टेटमेंट चयला तें बार रावन म्हाका तुगे एक लायक जालें ना तें उतर म्हणलें मारेण बाब की रामाचे अटॅक जालो म्हणटा तो हेजे तेका एसटी समाजाचेर हिंग एसटी समाज बिमाज कांय लागना बाबा हिंगा लागता आमगेलो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर एक गोंयकाराचेर अटॅक जाला आनी एक्टिविजम करता तेन्ना समाज आसना गोंय तशें गोंयकार पण समाजा इश्यू आसा तेन्ना समाजा इश्यू तेन्ना ते सेपरेट घेताय कळ्ळें न्हू थिंग एक्टिविजम आसना थिंग तेंगे समाज हांव जनरल कॅटेगरी घेता म्हगे इश्यू हांव घेतलो म्हगे लोकां बराबर तूं ओबीसी जाल्यार तूं ओबीसी लोकां बरोबर घेतलो तूं एसटी लोकांक घेतलो पूण जेन्ना गोंयचे इश्यू आसा एक्टिविजम पळय आसता तें गोंय चितान आसता तितून भितर जात पात धर्म आनी कांय येना गोंयचे खातीर झगडटाय कांय इश्यू आसताय ते घेताय कांय इश्यू ते सरकारा एगेन्स्ट आसताय निशेध मारपाक सगळ्या रायट आहा कांय इश्यू ते घेवन सरकारान पासून करेक्शन केल्ले आहा येस एक पाट आमगे सरकार चुकता आनी मनीस चुकताय चुकले म्हणटकच सरकार करेक्शनूय करता थोडे जे इश्यू आसताय न्हू ते सगळे चडशी 100% इश्यू गोंय चितान घेवपाक मेळनाय कोण खंयचो चीफ मिनिस्टर केन्ना घेवपाना ताका सीएमा गाडी मान तेणे धाडले म्हूण तेगे मनीस खंय ते आनी कितें तेणें इन्स्ट्रक्शन दिन एफआयआर रजिस्टर्ड जालें पुलीस सोदपाक लागले आसता मग तांकां हांव जाणा आतां लोक म्हाका थोडे हिंगा गाडी मारतले की हांव सीएमाक सपोर्ट करता सीएमाक सपोर्ट करपा येयला पळय ते कॉमेंट चोयले ताका नांव येयला की तेणें कितें केलें काय म्हूण तो एक बरो फॅमिलींतल्यान येयल्लो मनीस तो आतां तसलें केन्ना करपाना तेका गाडी मान ताका सपोर्ट करुया सीएमाक आमी सपोर्ट करुया सीएमाक आमी सांगया जातले बेगीन तेंका तो काम करतलो न्हू ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ल्या ते गाडी मान कांय ना हिंग रामा जस्टीस मेळपा जाय उडगास जोराय रामा जस्टीस मेळपा जाय आनी हें पळय कितें जालां एक्चुली तेणें 1 to 1 रामाको फायट करपा आहलें ते होरे झगडपी आहलो जाल्यार ते सुरयो पिस्तॉल तलवार आनी घेन न्हू रामा तांकां 1 to 1 येयलो न्हू रामा तांकां डायरेक्ट चंद्रार पळयताले काय केलें लास्ट टायम आतां कितें लास्ट टायम एकटो रामाक मारलो पळय तेन्ना तो एकलो तितलो आहा म्हूण आतां लास्ट टायम जर पुलिसान एक्शन गेली जाल्यार घडी आयज हें जावची ना आहलें तेन्ना कंप्लेंट घाली तेन्ना आयज हें घडी जावची ना आहलें आय थिंक आगासाय पुलीस आसताले ते तेन्ना जावची ना आहलें तितूंतलो एक तो तितून आहा म्हूण आयकपा येता अशें करून स्टेटमेंट चयलें थिंग कोणालो ओके सो हांव इतलें सांगपाक सोदतां जो रामाचेर पळय अटॅक जाला तो प्रत्येक गोंयकाराचेर अटॅक जाला प्रत्येक नीज गोंयकाराचेर अटॅक जाला आनी हेजेर कडक कारवाय जावपा तांकां सारकी कडक शिक्षा मेळपा जाय एकदम हांव सीएमार टार्गेट करून म्हाका थिंग गोड गाडी मारतले नो प्रॉब्लम तूं माराय म्हाका 100 उलयन गाडी मारताय ते तुमी गेले म्हाका 40 उलयन तुमगे ताडयो नाकाय म्हाका 100 उलयन तुमगे ताडयो जाय तेका हांव मुखार येयला निशेध मारता वन्स अगेन आमाचेर अटॅक जाला तो प्रत्येक गोंयकाराचेर अटॅक जाला मुजेर सगळ्यांचेर अटॅक जाला हिंगा आलतूर फालतूर उलयन कांय जावपाना जाता तितलें आमी सगळें स्ट्रॉंग रावपा जाय आनी पुलीस आपलें काम करता पुलिसांक सपोर्ट दिवचो
हुंय जर कोणाक क्लू मेळ्ळो बाबा हे हुंयच्यान आहाय पुलिसांक सांगचे. पुलीस आपली कामां ऑलरेडी लागला आनी म्हाका स्वता 100% आमगे सीएम सरान डॉक्टर प्रमोद सावंतान पुलिसांक फ्री हँड दिला आसतलो हेंकां दवरपाक. ओके, फ्री हँड तांकां दिला आसतलो. काबार करता आनी निशेध मारता की जालां हें एकदम चुकीचें आनी जें पळय जालां तें गोंयचेर आनी प्रत्येक गोंयकाराचेर हें जाल्लें आहा. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आकी.